आसा द हावस ऑफ अभिनंदन लोधा ह्या कंपनीन म्हाका एक लेटर धाडलें ताका हांव नोटीस म्हणटलो काय आनी कितें म्हणटलो म्हाका खबर ना. जे एक दोन इशू रेज केले त्या इशूचेर म्हणजे अशे तरेन हें केलें की ते म्हाका हांव कंटिन्यू केलें जाल्यार म्हाका कायद्याचो तो भंय दाखोवपाचें आशिल्लो. आनी हांवें जे इशू रेज केल्ले ते इशू सगळे पब्लीक डोमेनाक अवेलेबल आसा. तेजे नंतर तांकां हांवें रितसर रिप्लाय धाडलो आनी तेजे नंतर म्हाका तांकां एक प्रश्न विचारपाक जाय की कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांक ह्या ज्या लोधा जो प्रोजेक्ट चलता जाचे विरुद्ध जे आंदोलन चलता हेणी कितले पॉलिटिकल पार्टीच्या अगेन्स्ट अश्यो नोटीसी धाडल्या आसतल्यो काय म्हणून. काय हेणी नोटीस मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे यांच्या दबावा खातीर, कारण असे जेन्ना प्रश्न उपस्थित केले हांवें त्या दीस म्हणलेलें की जयेश परेबाचें हितून लिंक कितें आसा काय म्हणून प्रश्न विचारलेले. हांवें जर फाल्यां विचारलें खंयचे रोहनाचें लिंक कितें आसा काय म्हणून ह्या प्रोजेक्टान, म्हाका परत ते लेटर धाडटले की रोहन म्हणटा तो आमचे हांव फक्त एक सिंगल नांव यूज करता रोहन म्हणून. हांव म्हणना तो कुडचड्या वयलो रोहन काय तो दोनापावलचो रोहन ते म्हणना. पूण ते इमिजिएटली परत म्हाका लोधा कंपनी म्हाका नोटीस धाडटले की ह्या मनशा कडेन आमचो कांयच संबंद ना म्हणून. सो प्रश्न विचारप जाल्यार तुका ते नोटीस धाडून तांकां दिसता की आमी बंद जातले लोकांचो आवाज उबारपाचे. आमी अश्यो नोटीसी कितल्यो येयल्यो, लोकांचो आवाज आमी दामपाक दिवपाना, लोकांच्या आवाजा खातीर आमी झगडटले. आनी आयज 144 दीस जावन सुद्दां गोंयचो मुख्यमंत्री, गोंयचो सरकार ना तर प्रायम मिनिस्टर ह्या हेजेर कितेंच उलयना. हेजेर मुखार प्रश्न विचारता आसतना त्या दीस आमी विचारलेलें बाबा जयेश परब कोण, मुख्यमंत्र्याक विचारलेलें. मुख्यमंत्र्यान आयज सुद्दां जबाब दिलो ना. आनी वयल्यान मुख्यमंत्र्यान म्हाजी हिशोबा प्रमाणे मुख्यमंत्र्यानूच ह्या कंपनीचे दबाव हाडून म्हाका हें लेटर धाडून दिलें आसतलें. हितून म्हाका कांयच दुबाव ना. हांव परत मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदता की म्हाका अजुनूय मुख्यमंत्र्यान जबाब दिलो ना की हो जयेश कोण तो. हांव मुख्यमंत्र्याक परत विचारता की हो जयेश कोण आनी हाचे मुख्यमंत्र्या कडेन लिंक कितें आसा, हाचे मुख्यमंत्र्या कडेन संबंद कितें आसात. हे प्रश्नाचें उत्तर हांव गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे कडल्यान हांव अपेक्षीत धरतां. तशेंच हांव मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदतां की अश्यो फॅमिली जाल्ल्यो आसा, कारण आमी पळयतात गोंयांत ज्यो प्रॉमिनंट इंडस्ट्रियलिस्ट आसात आनी ज्यो ह्या फॅमिली ज्या पारंपारीक बिजनसान आसात ते एकूय कंपनी जावं त्यो एकूय फॅमिली गोंयांत स्वताचे प्रायवेट जेट ओन करपाक शकना. गोंयांत एक प्रायवेट जेट ओन केल्लें आसा ते आमकां मोपा एअरपोर्टाचेर पार्क केल्ले पळोवपाक मेळटा, बेळगांव एअरपोर्टाचेर पार्क करपाक केल्ले पळोवपाक मेळटा. मुख्यमंत्र्या कडेन हांव एक प्रश्न विचारपाक सोदतां की एक्झॅक्टली हे प्रायवेट जेट कोण ओन करता आनी मुख्यमंत्री ह्या प्रायवेट जेटान ट्रॅवल करता काय, केला काय ना केला. कारण आमी पयलीं गोंयचे खंयचेच मुख्यमंत्र्यान प्रायवेट जेटान ट्रॅवल केल्ले ना. आमी गोंयचे मुख्यमंत्री पळयल्या की ते ऑर्डिनरी क्लास ट्रॅवल करताले. सो असो गोंयचो मुख्यमंत्री आमचो आतां प्रायवेट जेटान ट्रॅवल करता काय, आनी ते प्रायवेट जेटान ट्रॅवल करता जाल्यार हे प्रायवेट जेट कोण ओन करता, कारण तेजे कॉस्ट जवळ जवळ 130 कोटी आसा. सो एक 130 कोटीचें प्रायवेट जेट ओन करप जें गोंयच्यो टॉप बिजनस फॅमिलीज ज्यो आसात अजुनूय तांकां शक्य जाल्लें ना. सो हांव अपेक्षा करता की मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रायवेट जेटा बद्दल आमकां उत्तर दिवचें. आनी जर तर एक कॉमन मॅन 140 कोटीचें प्रायवेट जेट ओन करपाक शकता जाल्यार म्हाका दिसता ही गोंयची उन्नती आसा, कारण गोंयच्या युवकांक कितें तरी फॉर्मुला मेळटा ओवरनायट करोडपती जावपाचें. तिसरो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक विचारता की असो कसलो फॉर्मुला आसा जे ओवरनायट जे मुख्यमंत्र्या कडेन लागीं आशिल्ले मनीस ओवरनायट करोडपती जाता आनी ओवरनायट करोडपती जावन प्रायवेट जेटूय ओन करता काय कितें हें मुख्यमंत्र्यान आमकां जबाब दिवपाक जाय.